इश्टानो, आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. अमेरिकेच्या आरिझोन वाठारांत फोएनिक्स शारांत 6 वर्सांचो एकटो भुरगो आसलो. ताचें नांव बिली. आनी ताका रगताचें कॅन्सर जाल्लें. ताकतूच ना आंगांत. तो चडसो न्हिदूनच आसतालो. आवय ताच्या कुशीन बसताली. आनी तो आतां सामको मरतलोच आशा दोतोरांनी सोडली आनी आवयनी सोडली ताची आशा. पूण ताणें आवयक एक दीस अशें म्हणलें, मामा, म्हाका फुडें उजो पालोवपी मनीस जावंक जाय, अशें ताणें आवयक म्हणलें. आवयन म्हणलें, वय, हां बरें, तूं जातलो, भियेनाका, अशें आवयन ताका धीर दिलो. पुताची उतरां आयकतच ती त्या शारांतल्या फायर ब्रिगेड उजो पालोवपी दळा कडेन गेली आनी थंयसर ऑफिसर आसलो बॉब नांवाचो. ताका आपल्या पुताची सगळी काणी तिणें सांगली. बिलीची खबर आयकतच बॉब सारको चुरचुरलो. ताणें म्हणलें, भिवू नाका, तुज्या पुताक उजो पालोवपी जावंक जाय न्हू, बरें, हांव वेवस्था करतां. तांणी बिलीचें माप घेतलें, फायर ब्रिगेडीचे तसले युनिफॉर्म तयार केले. ताका कसले मोचे जाय, हाताक कसले ग्लावज जाय आनी माथ्याक कसलें चेपें जाय, हें सगळें केलें. आनी एक दीस ते सगळें ते घेवन बिलीच्या घरा आयले. बिल्लीक तांणी तें सगळें न्हेसयलें आनी बिलीक म्हणलें, आतां तूं उजो पालोवपी मनीस, यो आमच्या बरोबर. आनी ताका तशें चलोवंक जायना. ताका ॲम्ब्युलन्साचेर तांणी हाडलें. खंय हाडलें आनी वाटेर येताना तांणी ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें एक्चुअली. म्हणल्यार थंय आतां उजो लागला म्हूण अशें दाखोवपाक तांणी थंय व्हेलें. पूण हॉस्पिटलाच्या मनशांक तांणी पयलें सांगलें, पळय आतां उजो पालोवपी गाडी येतली, सायरीन येतलें, तुमी कांय भिवोवची गरज ना, हांगा हें कांय ना. कित्याक आतां बिल्ली खंय आसा, बिल्ली त्या हॉस्पिटलांत ताका थंय दवरलो आसा. आमी थंय आतां वेता ताका मेळूंक म्हणून, कित्याक बिल्ली हॉस्पिटलांत आसलो. बरें, उज्याची गाडी भायर सरली, सायरीन, आवाज आनी सगळें. आतां बिल्ली हॉस्पिटलांत खंयचे माळयेर आसा, 3ऱ्या माळयेर आसा. तांणी निसण लायली आनी मागीर ते वचून त्या जनेलांतल्यान बिल्लीच्या कुडांत गेले. आनी बिल्ली थंय हें सगळें न्हेसून आसा. आनी बिल्लीक ताणें म्हणलें, पळय, तूं आतां फायर ब्रिगेडीचो मनीस, आतां हेंच तुजें ऑफीस. आतां आज जितले फोन येतात न्ही हाजे उज्याचे, ते तुवें घेवंक जाय. आनी फोन येताले ते ताका दिताले. आनी बिल्ली म्हणटालो, हे पळया, अमक्या कडेन उजो पेटला. बरें, फायर ब्रिगेड वेताली. अशें दीसभर बिल्लीन फायर ब्रिगेडीचो ऑफिसर कितें काम करता तें काम ताणें केलें. आनी मागीर ताणें फायर ब्रिगेडीचो ऑफिसर बॉबाक विचारलें, सर, आतां हांव खरोच उजो पालोवपी मनीस जालो? बॉबान म्हणलें, वय, पळय न्हय, युनिफॉर्म तुवें घाल्लें आसा, माथ्याक चेपें आसा, पांयांक बूट आसा, सगळें आसा. फकत तूं न्हिदून आसा तितलोच. पूण तूं फोन घेताय आनी आमच्या मनशांक सांगताय खंय उजो पेटला, खंय वचूंक जाय, हें सगळें तुवें केलें ना? हय, तूं ऑफिसर. बॉबी एकदम खुशाल जालो. पण बाबडो मागीर दुसऱ्या दिसा संवसाराक अंतरलो. बॉब न्ही, बिल्ली अंतरलो. बिल्लीची एकूच आशा आसली, ताचें एक सपन आसलें, आपणाक उजो पालोवपी मनीस जावंक जाय. आनी ही आशा ताणें आवयक सांगली. आवयन वचून उजो पालोवपी दळाचो
अधिकारी असलो बॉब ताका सांगली. बॉबान सहकार दिलो आनी बिलीची आशा पूर्ण केली. असली गणितां कितलीशींच आमकां वाचूंक आनी आयकूंक मेळटात. चड करून भुरग्यांची काणी आमकां आयकूंक मेळटा. कॅन्सर जाल्लें आसा, निमाण्या पावंड्यार ती भुरगीं पावल्लीं आसात. तांची आशा जर एक पूर्ण केली, ती कसली जावं मागीर, जाल्यार ती खुशालकायेन हो संवसार सोडून वेतली न्हय. दुसऱ्यांचें दूख समजून घेवप हें तितलें सोंपें ना. बिल्लीच्या आवयक तें समजलें, कित्याक ती आवय. पूण आपल्या भुरग्याची जी आशा तिणें वचून बॉबाक सांगली. बॉबान म्हणूंक जाता आसलें, हें कसलें पिशेपण, तो थंय मारपाक लागला 6 वर्सांचो, तो कितें उजो पालोवपी मनीस जातलो, चल ताका सांग तें सगळें सोडून दी, अशें सांगूंक जाता आसलें. पूण बॉब समजिकायेचो मनीस. ताणें बिल्लीची आशा समजून घेतली. आतां बिल्लीचें दूखय उणें करूंक जाय जिवितांत, हो ताणें निर्धार केलो आनी बिल्लीची आशा ताणें जिवितांत पूर्ण केली. आमी जेन्ना दुसऱ्यांचें दूख आयकता, खंत आयकता, ती आमी वाडोवची न्हय, ती आमी आतां उणें करूंक जाय. तर ती उणें करूंक जाय जाल्यार आमी तांकां पयलें बरे भाशेन आयकून घेवंक जाय. आनी आयकून घेतच मागीर आमच्यान कितें करूंक जाता. जर आमच्यान करूंक जायना आनी कोणाक तें करूंक जाता, तें करून त्या मनशाची जर दूख आमी उणें केली, चड करून मरूंक लागीं आसलेल्या मनशांची, ती एक शांतीन तरी मरतली न्हय. तर आमी सदांच दुसऱ्यांचें दूख, दुसऱ्यांची खंत समजून घेवन तांकां सहकार आदार दिवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.